नमस्कार हांव कार्बिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। फाटल्या वर्सा राष्ट्रीय खेळा वेळार मिनी गोल्फ कोर्साचे सेट तयार करूंक मिरामार प्लायवूड वापरून आनी उपरांत तो कचरो म्हूण भायर उडयलेले सगळे प्लायवूड स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवान आपणाच्या कामदारांक लावन ते थंयचे काडून उडयले। ते प्लायवूडाचो वापर करून रुखाचेर वयत जाय तशे भोंवडेकार न्हिदतात ती खबर मायेचे 23 हेराल्ड टीव्हीन उजवाडा हाडलोली। On Thursday, Herald TV had filed a report on the discarded plywood planks from the mini golf course which was set up for the National Games near Miramar Beach, which have been reused to make makeshift beds. The planks were nailed up on the trees where one could sit, sleep and keep their stuff on it. This had attracted many tourists to use it as a bench to sit on while others were seen sleeping on it. Soon the SAG workers arrived the scene and immediately removed all the scrap material including the beds and the mini golf course. Sagun for Herald TV. ब्रेस्तारा दीस एक भोंवडेकार मिरामारच्या DB मार्गाचेर खासगी मोटरसायकल चलयतालो तो पणजेच्या पुलिसेन सांपडायलो। तो चलयताली ती गाडी ताचे कडची काडून पणजे पुलीस स्टेशनार व्हेली। On Thursday, the Panjim police caught two tourists riding a white-plated rented scooter which is privately owned by a person. The owners of private vehicles have been continuously flouting traffic rules by renting out their vehicles to tourists to earn those extra bucks, with the Directorate of Transport having absolutely no control over the menace. The police seized the vehicle and further investigation into this matter is going on. Sagun for Herald TV. पणजे DB रस्त्याचेर यू टर्न मारूंक प्रयत्न करतना भाड्याची गाडी चलोवपी भोंवडेकाराचो गाडयेवेलो ताबो गेलो आनी आबे फारियाच्या पुटलो आसा तोय कोडयेन पडून स्वताचो उपसेक जालो। तो हाचेर आसलेले टॅक्सीचे चलोवपी वेगी ताच्या आदाराक गेले आनी गाडी कोडयेंतली भायर काडली। On Thursday late night, a self-accident was reported in Panjim, where a tourist driving a rental car lost control of the vehicle while attempting a U-turn on DB Road. Due to this, the car fell into the gutter near the Abbe Faria statue. As a result of this accident, traffic congestion was reported for a while. A group of local cabbies tried to heave the vehicle out of the gutter. The taximan eventually managed to tow the car out, restoring the smooth flow of traffic. Sagun for Herald TV. रस्त्याची बिजली पेटपाची बंद जाल्या देखून फाटले 6 दीस बार्देजांतल्या आसागांवच्या घाटेश्वर नागर वाठारांत लोक काळोखान पडलेलो आसा। रस्त्याचेर बिजलेचो उजवाड ना जावन थंयची परिस्थिती एकदमूच वायट जाल्या आनी ते वाटेन एकसारक्यो गाडयो येतात वेतात ताका लागून उपसेक जावपाची पिरात आसा। ह्या विशयाचेर अधिकाऱ्यांची साबार फावटी मौन ओडलां आसतना पर्यंत तांणी अजुनूय कसलेंच पावल उबारूंक ना तें पळोवन थंयचो लोक निराशी जाला। लायट नसता मागीर सगळे लोकांचे ट्राफिक जाम आनी सगळे मागीर आमी आमच्या चेडो कधी फोन करता लायट नसता तेजो नंबर घेता तो नाव सांगता म्हणजे लायट नसता लायट नंबर बिजी येता सगळो कोणाला आपण नंबर बी सांगला लायट नसता पीक येईना म्हणून कधी असताना लायट येऊकच ना तुम्ही फोन करून सांगले हांगा लायट पेटना म्हणून सांगलो मग तेका म्हटलं ती येईना कितें करूया अशें पळय खूब पळय काळो पडो कितें त्रास जाता लायटी नसताना हांगासर लायट नसताना पळय कशें लोक मागीर कितें पावस मारना तेका ती येवची ना बापाक तेका कळना म्हणून उजवाक जाय त्या खातीर तेका फोन मारून सांगता लायट नसता येवन हांगासर पळयना कोण येवन हांगासर पळयना कोण पळयना करता मग करता म्हणजे मागीर दुसऱ्या काय ना परत लायट वयता वयता हो काल
काल कितें जाल्लें काल हांगासर कितें लायटीचो लायट issue? नसली मगो लायट नसली आणि मागीर रातभर पीक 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 जावंक लागली ती आतां 8 ती गेली आणि आता लायटच ना अजिबात ना अजिबात केड्यान सांगलेलें अशें आहा मगो मागीर तेणी नंबर घेवन अगो तेंच्यांनी आतां कावन्सिलर कोण येयल्या न्हू तेंच्यांनी हें करूंक जाय लायटीचें न्हू ना ह्या वाड्यार येयल्या न्हू कावन्सिलर तेंकां भारत न्हू लायटी ना जाल्यार पळोवंक नाका आमी आतां परत परत म्हजो चेडो फोन करता खंय कोणाक पडला लायटीच ना हा गो तो पूण लायटीचेर आवाजच ना कोणाक पडलेलेच ना एक्शन घेयना कोण पेटना आता कितके दीस जाले इतले जाल्यार खूब दीस जाले कितके दिसांनी एकूच हेचे लायनीचे ते बीन कितें एक दोन पेटा खाला पेटात ना सगळे काल रात्री कितें जालें लायटो पेटोवन आहलो असो रातच्या मागीर आमी भायर सरायला भंय दिसता रे लायटो पीक पीक बी जाता पिकू जाताली सकाळ बसून आसली पिकू जाताली ओके आनी आतां रात जाल्ली आसा आतां लायटो ना आतां ना तें पळयना कितें काळोख तें केन्ना गरज आसतना लायटो ना ना देसान आनी राजान गाडयेचो धक्को दिवन उपसेगा उपरांत पडोवन वेतात अशे परिस्थितीत कायदो फकत गरिबा खातीर आसा आनी तो गिरेस्तांक लागना हो प्रस्न हेराल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयची स्ट्रीट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटा. नमस्कार, हांव दिलीप नायक, फावंडर प्रेसिडेंट गोवा रोड सेफ्टी फोरम. तुम्ही आज पळयता आसतले गोंयार दिसान दीस रोड एक्सिडेंट वाडत आसा, हिट एंड रन केसीस वाडत आसा, ड्रंकन ड्रायव्हिंग वाडत आसा. ह्या हितून लोकल्सूय इनवॉल्व आसा आनी ट्युरिस्टूय इनवॉल्व आसा. एक खंय तरी मेसेज गेल्ली आसा, गोंयार चलात, भरपूर सोरो पिया, बऱ्यान न्हाया, एक रेंट अ बायक और रेंट अ कार घेयात आनी गाडी अंधाधुंदी जाय तशें चलया आनी कोणाकूय मारून उडयात. एक दोन लाख कॉम्पन्सेशन दिलें जाल्यार केस रफा दफा जाता. अशी गोंया बद्दल आमच्या रॉंग मेसेज गेल्ली आसा. हेजेर सरकारान हेजेर तातडीन एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी हेजेर विचार करपाची गरज आसा. जेन्ना कोण सोरो पिवन गाडी चलयता, स्पीड लिमीट क्रॉस करता, जाल्यार हो एक्सिडेंट जातलो हें प्रेडिक्टेबल. तर जें कितें प्रेडिक्टेबल आसा हेका एक्सिडेंट म्हणना. अनप्रेडिक्टेबल आसा हें एक्सिडेंट. आनी जेन्ना कोण सोरो पिवन गाडी चलयता, हें एक ल्हान भुरगो सुद्दां सांगपाक शकता की हेका एक्सिडेंट जातलो फुडें म्हणून. हेका क्रॅश म्हणपाक जाय इनफॅक्ट. आनी हो एक्सिडेंट म्हणून टर्मिनॉलॉजी आसा ही चेंज करून रोड एक्सिडेंट क्रॅशीस म्हणून हेका पळोवपाक जाय आनी त्या प्रमाणे तेजेर फुडें कारवाई जावपाक जाय. आजकाल हिट एंड रन म्हणजे हेजो अशें जावपाक शकता, कोणाय मदीं रायवरली जाली, दोन गटां मदीं, दोन मनशां मदीं रायवरली जाली आनी कोणाचेर सूड घेवपाक जायो, जाल्यार तेजेर तूं बिंदास वचून गाडी मारली आनी मारून उडयलो, मर्डर केलो कोणाचोय आनी गेलो पळून गेलो थंयच्यान. कारण आयज काल नंबर प्लेटी सारक्यो ना. नंबर प्लेटी बारीक नंबर प्लेटी घातलेल्यो आसता. HSRP प्लेटी सगळ्याक ना. ती कोणाक नदरेक कळना, येना कोण मारून गेलो, कोण गेलो कितें कांयच कळना. विदावट नंबर प्लेट चलयता. ही इम्प्रॉपर नंबर प्लेटी आसता आनी आज अश्यो केसी वाडलेल्यो आसा. हेजेर बारकायेन प्रत्येक गोश्टीचेर ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, ट्राफीक डिपार्टमेंट हेणी सगळ्यांनी लक्ष घालून हेजेर आज एक गोल दवरपाचो आसा की नेक्स्ट 6 म्हयन्यां भितर आमी सगळे 100% गाडयांक आसा त्यो हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटी कंपल्सरी लावन घेतले, नाजाल्यार गाडयो इम्पावंड करतले. ड्रंकन ड्रायव्हिंगाचेर कडक कारवाई जावपाक जाय. हें ना जालें जाल्यार अश्यो त्यो हिट एंड रन केसीस, सेल्फ एक्सिडेंट अशे वेगळ्या वेगळ्या नांवांनी लोक गोंयकार मरत रावतले आनी ट्युरिस्टूय गोंयांत येवन मरत रावतले आनी गोवाक ऑलरेडी किलर स्टेट म्हणून नांव पडलेलें आसा. हो टायम जेन्ना आतांच आमी पयलें लोकसभेचें इलेक्शन जालें, सगळ्या पार्टीनी इतल्यो बऱ्यो आपल्यो स्ट्रॅटजी केल्यो की चडांत चड लोकांक मतदानाचेर व्हरपाक, चडांत चड आपलें कशें जिखपाचें स्ट्रॅटजी. तेजें मिशन कंप्लीट आसा. 400 पार कोणाचें आसा जाल्यार कोणाचें आनी कितें आसा, तेजो गोल क्लियर, मिशन क्लियर, तेंची स्ट्रॅटजी क्लियर. नेव्यानूच ह्या फावटी हांवें आयकलें पूण 50 प्रमुख म्हणून, म्हणजे 30 लोकां फाटल्यान एक मनीस त्या लोकांक वोटींग करपाक मोटिवेट करपाक. असलेच 50 प्रमुख और ह्याच 50 प्रमुखांक तुमी रोड सेफ्टीची जबाबदारी कित्याक दिना? एक
30 लोकां फाटल्यान एक मनीस तांकां रोड सेफ्टी बद्दल तांकां अवेरनस करतलो, तांकां त्यांच्या घरान कितले लोक गाडयो आसा, कितले लायसन्स होल्डर आसा, कितले लायसन्सा शिवाय चलयता, तांकां रोड एक्सिडेंटान कशे लोक मरता तेंची तांकां अवेरनस करपाक, एज्युकेट करपाक अशें तुमी असो 50 प्रमुखा प्रमाणे असो प्रमुख कित्याक करिना? तुमचे कडेन इतली स्ट्रॅटजी आसा, लोकांचे जीव वाटोवपाक ती वापरा. इतलीच कळकळीची विनंती. देव बरें करूं. हिट अँड रन केसीस जी गोंयांत खूब चालू आसा. फाटल्या दिसांनी एक पुणा सिटीन म्हटलो पयशेकार पॉश गाडी मारली आनी पळोवन गेलो. तेजो कितें रिजल्ट जालो खबर ना, पूण मनीस तो पुण्याचो मेल्लो. तशेंच गोंयांत आमच्या फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आहा एक्सिडेंट केलेले व्हडले पयशेकार मनीस, तांकां लागून कायदो कसो बदलता आनी कायदो बदलल्या उपरांत जे हॉनरेबल कोर्टान पावता तेजेर हांव टिका करिना. पूण हो सरकार जर एका गरीब मनशान एक गाडी मारली टॅक्सीवाल्यान, जो पोटाक लागून धंदो करता, चुकून गाडी लागली आनी तो भिवून पळोवन गेलो जाल्यार पोलीस ताका खसून ना खसून तरी प्रत्येक रेंजीन वयता टवराच्या आनी ताका सोदून काडटा. आनी श्रीमंत लोक जर आसा, जर पोलिसांक जर दितले ते अमके लोकेशनाक जर आसा जाल्यार पोलीस ताका लोकेशनाक आसून खबर आसून सुद्दां ताका म्हणटात ते मेळना, खंय तरी गेला म्हणून. पूण श्रीमंत लोकांनी गरीब लोकांक जर मारले जाल्यार तो गुन्यांव न्हू. पूण गरीब लोकांक तर श्रीमंत लोकांची गाडी जर मारली, श्रीमंत लोक एका मिनटान न्हू कांयच न्हू सोदून काडटा. पूण आयज हिट अँड रन केसी गोंयांत खूब चालू आसा. जे रस्त्याचे ट्रॅफीक पोलीस जे रावतात, शहरान जे पोलीस रावतात आनी लोकांक तालाव दिवच्या फाटल्यान जे लागलेले आसा आनी तेंच्यांनी हायवेचेर त्या जंक्शनाचेर जे लोक भायल्यान येतात, भायल्यान सोरोप येवन गाडी जी चलयता न्हू तेंचेर लक्ष घालपाक जाय. आनी सोरोप येवन गाडी जी चलयता तेजेर कडक कायदो करपाक जाय आनी गोंयकारांक हितूंतसून सुटका दिवपाची अशें म्हूण हांव सरकारा कडेन मागतां. श्री ह्या दारगनकारान देवी लायराया आनी दोंडा विशीं ओकमान करपा सारखे उलोवप केली ताची मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ब्रेसारा दीस निंदा केली. तसली भास्कोपणाची वागणूक सरकार सोसून घेवचो ना म्हूण ताणें सांगलें. जी कोण आडेच्यो असरकारी संस्था चलयतात ताचे आड उपाय घेतले म्हूण ताणें फुडें सांगलें. आनी असरकारी संस्था खातीर कोर कायदे तयार करतले अशेंय ताणें सांगलें. म्हाका दिसता कुंकळेंतल्या लोकां खातीर चोपयेंतले जे सगळे महाजन आसात, शांतादुर्गा देवी लयराईचे जे सगळे धोंड आसात हांच्या बद्दलूय तांणी अपशब्द वापरलो. सगळ्यात पयली श्रेया धारगळकर आनी अशा पद्दतीचे कोण जे अपशब्द वापरता त्या सगळ्या लोकांचो हांव निशेध करता. NGOच्या नांवा सकयल हांच्यांनी ज्या पद्दतीची लोकांक आपूण मदत करता म्हणून लोकां कडल्यान पयशे घेवन अशा पद्दतीचे वेगवेगळी कृत्यां सुरवात केल्ली आसा. हांव पर्टिक्युलर मनीस अशें म्हणना, सरकार हांकां कोणाकूच वगी रावचो ना. त्या खातीर काल बरी गजाल हांवें इन्स्ट्रक्शन्स दिल्या उपरांत आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटान श्रेया धारगळकराक कुंकळेंतल्या मॅटरांनी अरेस्ट केलें. ताका सगळी सॅक्शन्स लायली. ताज्या उपरांत बिचोलेच्या पुलीस स्टेशनाचेर ताजी केस रजिस्टर्ड करून घेतली. ताका उरलेली सगळी सॅक्शन लायली. ताका 4 जून पर्यंत ज्युडिशियल कस्टडी आयल्या. हातूंतल्यान एक गोंयांत बरी मेसेज गेली किंवा अननेसेसरी पर्सनल आसतलें, सामाजीक आसतलें, सांस्कृतीक आसतलें किंवा आमच्या वेगवेगळ्या सांस्कृतीक विशयाचेर सोशल माध्यमांतल्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान जायतो उठ्ठालो आनी जायते उलयताले. हेका एक रोख लागली. लोकांक समज गेलो की अशा पद्दतीचे उलयत जाल्यार सरकार हाज्या फुडें वगी रावचो ना. आनी हांव परत एकदां सगळ्या जाणांक वैयक्तीक सुद्दां अशा पद्दतीक जे सोशल मिडियाचे म्हणजे आज लोकांक मोबायल काडलो काय एक व्हिडिओ काडलो काय टिका केली, सगळ्या हेजेर सुरवात जाल्ली आसा. त्या खातीर वैयक्तीक आसतली, सार्वजनीक आसतली, सांस्कृतीक आसतली, सामाजीक आसतली, ह्या विशयाचेर बेजबाबदारपणांनी वक्तव्य करची न्ही. आनी बेजबाबदारपणान वक्तव्य केली आसत जाल्यार हांचेर कोणीय येवन केसीस रजिस्टर्ड करच्यो. ह्या सगळ्या जाणांक ताचेर केसीस रजिस्टर करून अकॉर्डिंग टू द लॉ ताचेर कायद्यान एक्शन घेतली वयतली. मोर्ची वेळेर मायेचे 25वे लापयांचे फेस्त करूंक सोदतात ते विशीं आपणाच्या खात्यान कोणाकूच परवानगी दिवंक ना. न्हय म्हूण कोणाच कडल्यान ताचे खातीर ऍप्लिकेशन येवंक ना म्हूण ट्युरिझमाचो डायरेक्टरान सांगलें. मोर्चेची वेळ कांसावांक तांतयां घालपाचो जागो म्हूण कायद्यान सांबाळला आनी थंय फेस्त केला जाल्यार फावो ते उपाय घेतले म्हूण ताणें फुडें सांगलें. फुडें आयकात. It's a good question. In fact,
as I mentioned earlier also, tourism department has been focusing on regenerative tourism. That means sustainable tourism, beyond the sustainability. So in this aspect, even we came to know through newspaper article only, and thanks to media. And we haven't received any application regarding that, and we haven't given any permission for the same. So we'll take necessary action for in this regard. Thank you. Mr. Achikotan, when action will be taken, and how what you are planning to do, because since you all were not aware and you all came to know, everybody Yes. came to know through social media. So what action can be taken against this? First of all, without tourism department permission, it cannot be held there. So, and if it is if it is impacting environmentally, certainly we don't allow it about festivals. There are many such events that are going on without having tourism department permission. So what is the guarantee that these people are going to write to you or that they are going to have a festival? We came to know this thing, as I mentioned to you. We won't allow that thing to happen. नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी चालीक लावपाविशीं शिक्षणाच्या जाणारांनी आनी पर्यावरणाच्या मोग्यांनी सरकाराक शिटकावणी दिल्या. सगळे तरेचे शिक्षण आस्पावन घेनासतना आनी मुळाव्या पावंड्यार सोमून जोडिना तसलें शिक्षण चालीक लायल्यार गोंयान हें धोरण फावो तें सुदारप करूंक पावचें ना म्हूण तांणी सांगलें. There is need to make students aware about the natural resources around them, environmental values, the cultural values and humanitarian values are more important in education system. If the proper attention is paid to all these things, I am sure that the children will going to get the new direction and dimension, and the government should improve the necessary infrastructure. Teaching faculties should be made well educated, and they should be properly given knowledge about the aspect of the new education policy. Then only the transformation is possible in Goa and India. आता सगळे शिक्षक बाद जातले. आता जे इवन प्रायमरी स्कूल आसा, प्रायमरी गव्हर्मेंट स्कुलां, ती हायस्कूल, हे सगळे आता कमी कमी जाय पिरायडी ती प्रायव्हेटाच्या हातीन वयतली. अशा पद्दतीन ती एज्युकेशनल पॉलिसी केल्या. म्हणजे सरकाराक एज्युकेशनाचेर खर्च करपाची इच्छा ना, म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटाक. त्यामुळे त्यांच्यानी ती पॉलिसी तशी काढल्या. आणि शेवटी परिस्थिती अशी जातली की जे आपले गरीब आसात, जांकां जेवण खाण मेळना, म्हणजे जे 50 कोटी लोक आसात, त्यांचे भुरग्यांचे शिक्षणापासून तांकां वंचित करणारी नवी एज्युकेशनल पॉलिसी. कळ्ळें? आणि प्रत्यक्षान कांयच ना. आमी व्हडले उलो नवे एज्युकेशन पॉलिसीचे, पण दुसरी सायड आसा न्ही सामाजीक, आणि जी आमची गरिबी जी एकूण परिस्थिती आसा ती पळयली जायत जाल्यार बहुतेक गरीब, आदिवासी, दलित ह्या लोकांक शिक्षणापासून वंचित दवरप आणि फक्त एक श्रम करणारो वर्ग उबो करप भारतात. ह्याच्या पलीकडे हे एज्युकेशन पॉलिसी कांयच करणे शक्य ना. पणजी फुटपाटीचेर 2 रोदांच्यो आनी 4 रोदांच्यो गाडयो उक्तेपणी थांबोवन गाडयांचे दोनी सिस्टी बायल्यो कोन्यो आदातना दिसतात. रस्त्याचे कोडप चालू आसा देखून आपणाच्यो गाडयो दवरूंक जागे मेळनात म्हूण खूब जाणांनी सांगलें. पूण पुलीस ही उडचून सोंपेपणी दोळे आड कोत्ताना दिसून आयल्या. हे विशीं उपेंद्र नायकाचो केरीत रिपोर्ट पळयात. Vehicles, mostly two-wheelers parked on footpaths, pedestrian sidewalks, is a common scene in the smart city Panjim. Dug up roads for smart city work has aggravated the problem. 18 June Road, market areas and the KTC bus stand areas are the most affected places due to haphazard parking. People are forced to walk on the road, adding to the traffic woes. Traffic police say that because of the digging of roads, they are forced to be lenient on the defaulters. Mostly zebra crossing आहा ती उबारता, प्लस फुटपाथार नो पार्किंगाचे उबारता. खुबशे कडेन आतां कितें आसा सिटीन सगळें फोडलेलें आहा, त्यामुळे थोडेशे नो एंट्रीचे सुद्दां आमकां नो एंट्री त्या गाडयो खूब वयता. पूण
पडलेले असल्या कारणान मातशें समजून घेवचें पडटा. पण झेब्रा क्रॉसिंगार तर खूब गाडी लायल्यो आसता तेन्ना लोक झेब्रा क्रॉसिंगाचे आमी उखलता त्रास जाता. आनी फुटपाथा वयले तुमी चडशे फुटपाथा वयले उखलता. हय हय. तुमी आतां फुटपाथा वयले खंयचे उबारले? फुटपाथा वयले आमकां सद्या हांगाच मेळ्ळ्या गाडी आनी थंय मेळोन चिल्ड्रन्स पार्का कडेन. चिल्ड्रन पार्का कडेन तुमी हेज्या कालूय हांगच्यो गाडयो उबारलेल्यो पार्क केल्ल्यो फुटपाथा वयले. फुटपाथा वयले. सो तुमी ह्यो व्हरता आनी मागीर पुलीस स्टेशनार दवरता? हय ट्राफीक सरान दवरता. म्हणजे कितें चलन आहा तें इश्यू करता आनी करता. उपेंद्र नाईक फॉर हेरल्ड TV. तालिगांव कायदे आड रूख कातरपाची चालू आसतना ते रूख कातरूंक आपणाक अधिकार आसा म्हूण त्या चोवणीच्या दोनयान सांगली. पूण जो रूख कातरता तो तालिगांवची कोमनिदादीचो म्हूण थंयच्या लोकांन ताका सांगून ताका तो रूख कातरपाचो आळावपाचो यत्न केलो. लोकांचो विरोध आसतना आनी कायद्याची कागदपत्रां नासतना कायदे आड रूख कातरपाचो वावर चलयलोलो दिसून आयलो. Hi everyone, today we are in Talegaon and if you can see behind me there's a tree cutting happening. From yesterday it's been happening and we've tried to put a stop to it. They do not have all the documentation to show us and all that they're saying is this property belongs to their boss. Now yesterday when we did the whole inspection we've got to know that this section where the tree is doesn't even belong to them. It belongs to the comunidad of Talegaon, and that's why I have the attorney with me here, even Xavier Almeida, who's seeing this thing. Now this is a rampant thing that's happening on. Yesterday morning they came in, we stopped the work. In the evening they came in, we stopped the work, and we showed the police the documentation. But if you see right now, again today morning, it's 11 o'clock in the morning, and now you can see that again they've come to cut the tree. The locals are down here. You can see the locals over here who have come down in support of this. This is ridiculous. This is a criminal offense that is going on over here, and they have marked this whole property as theirs. Yesterday, into looking at it, we realized that this property doesn't belong to them, and it belongs to the comunidad. I'll repeat this: it doesn't belong to the owners of this section where the tree is, and they're cutting this tree. This is a criminal offense that's happening. Now I will show you what's happening totally. See here, this is from their office. We are asking her to show the documents, survey maps. They don't have the survey maps to show us. Alright, they don't have the survey maps to show us, and they are not showing us documents. We have the documents to show, but they are not bringing the documents. Even that gentleman over there belongs to the party. He's saying it's his boss's land. Here she's saying this is the boss's land. Now they don't have proper demarcations. The property that belongs to them is 188/4. This is the property, this section. But this tree belongs to Comunidad de Goa. Alright, sorry, it belongs to the Talegaon. And this section, if you can see over here, this whole, right up to here, doesn't belong to them. And they're continuously cutting down the tree. This is ridiculous that's happening. कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन लिमिटेडान हालींच भाड्याक गाडयो दिवपाची येवजण उक्तायल्या ते विशीं टॅक्सीच्या दोनयांनी हुस्को उक्तायला. हो निर्णय गोंयकारांचो धंदो सोंपयतलो अशें सांगून हांगाचो धंदो सांबाळूंक दवरूंक कॉर्पोरेशनान आपणाचो निर्णय फाटीं घेवचो म्हूण टॅक्सीच्या दोनयांनी मागणी केल्या. फुडें पळयात. जो स्टेटमेंट गेला पळय तो सारकोच टोटली जो लोकलांच्या सारकें अगेन्स्ट गेल्लो आसा तो. जे लोकल जे आमचे स्थानिक हांगा बिजनेस करता इतले पयलींच्यान तांकां बिजनेसाच्या पोटार आड येवपाक सो हांव तांकां इतलें सांगपाक सोदता सर तुमी हो स्टेटमेंट केला तो स्टेटमेंट परतो घेवचे ना ते कितें करपाक सोदता पळय सर ते थंयच स्टॉप करचें. कित्या खातीर आमी आयज कितले वर्सां पयलींचो बिजनेस हो हांगा चलयता जावं आतां आमी जशे भुरगे ह्या फिल्डान येयला सर तुमी तो स्टेटमेंट करता कोण मुखार सरपाना. सर ते सटन मनशाचो बिजनेस तुमी प्रमोट करपाक सोदता. जो रेंट बाय हो बिजनेस चला आसा पळय सर तो काबार करपाक लागला. सो हेचेर कितलें सांगूंक सोदता सर ह्या बिजनेसाचेर तुमी वचनाका. कित्याक हो बिजनेस हांगा प्रमोट जालो फाल्यां आमची भाडी जी आसा पळय लॉंग डिस्टन्स भाडी ती भाडी येवपाना. फर्स्ट ऑफ ऑल तो ट्युरिस्टाचो एप जो येयल्लो आसा गोवा मायल्स
ऑलरेडी तेजेर काबार जाल्ले आसा. ऑनलायन बिझनस तेंच्यांनी हाडला, रेंट काप ते काबार जाला आनी तेंचो कसो एक मनशाच्यो 10 गाडी आसा. तांकां काय फरक पडना, ते मेळटा ते रेटीन दिता. आनी आमचो कसो एक गाडी घेवन आमी फूल फॅमिली चलयता. आयज आमी इतले गॅदर जाला कित्या खातीर आमच्या मनशाच्या पोटार येता. सो हो स्टेटमेंट आमकां मुखार एक त्रास दिल्लो स्टेटमेंट जातलो. सो हांव सराक इतलें सांगता, सर तुमी जो म्हणटा पळय सो स्टेटमेंट फाटीं घेवचें. आयज आमचे लोकल आमदार ना, सद्या आउट ऑफ स्टेशन आसा. सो आमी तेजे कडेन वचपाक मेळना. जेन्ना तो येतलो आमी तेजे कडेन मुद्दो मांडटलो. सदां आयज आयज काल आमी हांगा जोडटा, तेच्या खातीर आमी जोडपा पावला. सो आयज आमी आमदारा कडेन वयता, आमदारा कडेन सांगतलें मांडटलें आनी आमकां खबर आसा आमदार आमकां हेल्प करतलो. कित्याक लोकला खातीर आमचो आमदार सदांच आसा वांगडा. सर तुमी MD म्हणून सर तुमी कसलो स्टेटमेंट करपाक शकना आमच्या खातीर. कित्याक लोकल बिझनस आयज काबार जातलो. फाल्यां तुमी हांगा हो बिझनस प्रमोट करतलो, फाल्यां त्रास तुमी सर चेंज जावन येतले. फाल्यां बिझनस आमचो काबार जातलो. फाल्यां कोण कोणा पळोवपाक ना. कित्याक आमची एक गाडयो घेतला, तो गाडयेचो लोन आसता, कित्याक आसा तो भरपाक त्रास जाता. कोण आमच्या फाटीं उबे रावपाक ना. सो आमकां सर इतलें सांगपाक सोदता, तुमी जो स्टेटमेंट केला फाटीं तुमचे कडेन सर आमी उलयले तेन्ना तुमी सांगलेले हो कंपाउंड आमचो आमी कितें करपाक शकता. सो आमी केन्ना हाडपाक शकता, तुमकां रायट ना म्हणून. सर तूं तशें म्हणपाक सोदता जाल्यार सर आमच्या सगळ्या वटेन हांव तुका एक सांगपाक सोदता, जर तर ती एरिया तुमची रेल्वेची म्हणटा ही भायली प्रेमायसीस एरिया ती आमची आसतली. तुमी मागीर आमकां सांगनाका सर, कित्याक म्हणून आमी हांगाचे रस्तो बंद करून दवरलेला. कित्याक पोर्टार आमचे येयला आमी रस्तो बंद करतलोच. कित्याक तुमी तुमचे रेल्वे एरिया तुमची म्हणटा प्रेमायसीस, जाल्यार ही भायली एरिया आमची आसतली लोकलांची, जे स्थानिक लोक आसा तेंचे. हांव इतलेंच मागता तुमचे कडेन, हो तुमी घेता तो मुद्दो, तो रेंट काराचो मुद्दो घेवपाक वचनाका. ते तूं सर्टन मनशांक प्रमोट करता जो लोकलांचो बिझनस काबार करता. सो आमकां लोकलाचो बिझनस प्रमोट करपाक आमकां तुमचो हेल्प जाय. तुमी रेल्वे वाडया आनी रेल्वे वाडा आमकां धंदो वाडया. म्हणल्यार तुमी ते तुमी बिझनसा भितर सरनाका सर. रेल्वे वाडा आमकां हेल्प करा आमच्या सगळ्या मनशांक. अपरायझिंग बॉयज नावेली इंटरवॉर्ड फुटबॉल टोर्नामेंटात शिरवोडे बॉयज आणि दावोलीच्या सांताक्रॉस बॉयजान सेमीफायनलांत प्रवेश केला. हो खेळ ब्रेस्तारा दीस तालावली सरकारी इस्कॉलाच्या मैदानात जालो. रोजरी बॉयज दावोली शिरवोडे पुराय खेळांत बरी हुशारकाय दाखयली. शेवटी खेळ पेनाल्टीचेर पडलो आनी शिरवोडे 5-4 गोलांनी जिखलो. बाणावलेचो आमदार कॅप्टन वेन्सी वेगासाच्या बरेपणाखाल CLCAC हे समितीन घडून हाडलेल्या टोर्नामेंटाचो शॉटाचो खेळ वाडये मैदानात जालो. शॉटाच्या खेळांत वार्का वेटरन्सान सेरावली वेटरन्साचेर 1 गोलान जैत सोडली. खेळाची सुरवात एकतान ते शेवट मेरेन दोनूय पंगडांनी हुशारकायेचो खेळ केलो. वार्काच्या रोमियो आनी टेनिसन सांगातान बरो खेळ केलो. तांणी गोल मारूंक खूब यत्न केलो. तरी आसतना खेळाचो पयलो भाग एकूय गोल नासतना सोंपलो. आयच्या खबरापत्रांत इतलेच. हेराल्ड TV खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.